Praise the Lord. It's so good to be back in Goa. Praise God. I left from Goa on the 7th evening. 7 तारखेर या महिन्याची तो गेल्लो 6 आणि 7 तारखेचे रितीर करून गोंयांतलो गेल्लो And my tour has been continuously there. आणि आपण देवाचे उतर पुरगुटीत आसा म्हणटा तेन्ना सान And my tour will get over only when I finish my tour in Goa and then I go back home. आणि हे रितीर काबार जातकूच आता तो घरा पावतलो. Praise God. You must have gone back home, but I've just gone home to change my clothes and change my bag and come back here again. गेल्या त्या रितीरा उपरांत आम्ही घरा गेली आणि घरा असली आपण जो गेल्लो हिंगा जो येयलोलो तो आपण काल हाली बेंगलोर गेला न्हावला आणि पुत्तून बसीचेर बसून पुत्तून गोंयां येवपाक भायर सरला म्हणटा. And in this few days that I've been going through, I have seen a festival of the Word of God. आणि हे थोडे दीस जे हांव भोंवलां देवाचें उतर पुरगूट करूंक हांवें देवाच्या उतराचें फेस्त जालेलें पळयलां. Hallelujah. परब कशी देवाच्या Hallelujah. उतराची परब. Hallelujah. And I want to tell you that in these 3 days we will be feasting at the table of the Lord, His living Word of God. Hallelujah. Come on, give the Lord a big hand. Come on. Where are the trumpets? Hallelujah. Hallelujah. आणि हे तिनूय दीस म्हणटा आपण तुमकां खात्री दिता तुमी म्हणटा जी परब हांव परब करीत येयलां देवाच्या उतराची तितूंक तूंय वांटो घेता म्हणटा ह्या 3 दीस देवाच्या उतराची परबेंत. Hallelujah. So in these 3 days, so many things I've seen, so many wonders happening, and I believe in these 3 days that God has given us, we are going to experience tremendous power, and many of us will get answers to their question. आणि हे दिसांनी तिनूय दीस जे उतर हिंगा परगोट जातलें तितूंतल्यान जायती पेकोवणी भलायकी अजापां जातली आणि तुमच्या प्रश्नांक जरी तर तुमी कसलेय प्रश्न विचार दुबाव घेवन येयले आसात तातूंतले तुमकां जबाब सुटका फावो जातली. I promise you, before you go back home, you will have answer to your questions. हांगासान वेच्या आदीं तुज्या प्रश्नाचो सुटावो तुका जरूर मेवतलो. So are you ready? Are you ready? Okay, let's quickly open our Bibles to 2 Corinthians chapter 4 and verse number 16. भाग्योन पावलुची कोरिंथकारांक दुसरी चीट 4थो आवेसूर 16वी बोळ आमी चालू करूया. 2092 या पोयत पुस्तकाचेर पेज जावन आसा 2092. For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिना. जरूय भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता आमची कूड बिगडून वेता तरूय भितरल्यान आमचें जिवीत दिसान दीस नवसरता. For a light affliction, which is but for a moment, works for us a far more exceeding and eternal weight of glory. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळाच्यो खंती दुखी त्रास कोश्ट सासनाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करता. ह्या खंती दुखीन आनी हे सासनाचे उत्तम मोहिमे मध्ये कसलीच सोर करूंकूच जायना. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूचेर आमी आमचें धान मन लायना, पूण दिश्टी पडनात तसल्या वस्तूंचेर. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडनात त्यो वस्तू सासनाक तोखतात.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So today we are going to study that the word of God says that afflictions are bound to come. आयज आमी शिकतात तें देवाचें उतर म्हणल्यार त्रास कोश्ट दोग भार चिंतनाचो तुजेशी येतलोच. But God calls every affliction a light affliction. पूण देव ह्या आमच्या संवसारी त्रासाक धाकटेशे कोश्ट म्हणटा. कितें म्हणटा? Light affliction. ल्हान आनी थोड्या काळाच्यो त्यो म्हणटा. Hallelujah. And he goes on to say that all these affliction will work for the glory of God. पूण ह्यो सगळे हे त्रास कोश्ट जे ह्या संवसारांत येतात ते थोड्याच वेळाक उत्तात आनी ते देवाचे मोहिमे पासत उजार करूंक जाता. Now somebody might say, brother, how can you say, supposing a person has got cancer, do you mean to say that this affliction is a light affliction? जाल्यार आमी म्हणटली ब्रदर हें कशें जावपाक जाता? जोरी तर कोणाकूय कॅन्सर जाला जाल्यार हें तूं म्हणटा थोड्याच काळाचें म्हूण हें दुयेंस. How can you say that it will turn for the glory of God? हें कशे भाशेन देवाक मोहिमा मेळोंक जाता ह्या दुयेंसा वेल्यान? How many of you want every one of your affliction to turn into glory? तुमकां कितल्या जाणांक जाय जे त्रास कोश्ट तुमकां भोगतात ते देवाचे मोहिमेक जाल्ले? कितल्या जाणांक जाय? You know when will it become a glory? केन्ना जातली देवाचे मोहिमे पासत ते तुजे त्रास? When you have victory over that affliction. जेन्ना तुका जोईत मेवता त्या त्रासांत तेन्ना तांकां देवाची When मोहीम the करतात. test that you are going through turns into a testimony जेन्ना तुका तुजे त्रास आहात ती गवायकी जाता and God gives you an answer how you can turn every affliction into glory, every affliction into victory, every affliction into a testimony. आनी देव तुका जबाब दिता. देव तुजेशी आपल्या उतरांतल्यान उलयता. जेन्ना तूं कोश्टवता त्रासांत पडला कशे भाशेन तुजे त्रास जोयतीवंत करूंक जातात ते. Hallelujah. Hallelujah. Every person seated here has a desire that what trouble I'm going through, I want to come out of the trouble victorious. दोर एकली आमी जी हिंगा कोण येयल्लीं आहात जी कोण त्रासांत पडलेलीं आहात आमकां एक आवंडो जाला आयकोता आसतना देवाचें उतर हांव म्हज्या त्रासांतलो भायर सरोनूच वेतलो ह्या जाग्यावेलो. Is it right? And then people get depressed because in spite of praying and doing everything possible, it has not turned into glory, it has turned into a defeat. आनी जायते पावटी आमी हे भाशेन त्रास चिंतनाच्या भारान चेपल्यांत इतलो तेंप आमी मागणें कोत्तात इतलो तेंप आमचें दुयेंस आमकां त्रास कोत्ता पूण आमकां जोईत मेळोंक ना तेका लागून आमी चिंतनाच्या भारान चेपल्यांत. So here is Saint Paul giving us his own life experience and he's saying, listen, every affliction that I went through, there was a shipwreck, he was stoned, thinking that he would be put, he died by stoning, he has been whipped, he has been beaten up, he has been put into the prison, you name it, there are trials after trials, but in every trial of his life, he has come out victorious and he wants to share the formula that got him victory in every area of his life. हांगा आमकां भाग्यवंत पावलो आपल्या जिविता वेल्यान दाखयता की आपुणूय कश्टवलो आपणाकूय बणकोणींत घातलो आपणाचे बोट जेन्ना बोटीन वेतालो तेन्नाय वादळ येयलें तोरे तोरेची मोड तोरे तोरेचे त्रास कोश येयले तरी आसतना ह्या त्रासान देवान म्हाका जोयतीवंत केलो आनी आपले मोहिमा दाखयली आपल्याक म्हूण तो आमकां I शिकयता. want to ask you, have you been beaten by stones? तुका केन्ना फातरांनी कोणें मारला? That people thought you are dead and they leave you. आनी हे भाशेन असलो फातरांचो मार तुका मारलो आनी तूं मेलो म्हूण सजमोन लोकांनी तुका सोडून गेल्यात अशें घडलां आमच्या जिवितांत? Have you been in the sea for days together without landing to the shore and the ship is all broken? अशें घडलां आमी एक बोटीन वेताले आनी बोटींक वादळ मोड येयलें आनी ती बोट फुटली आनी तुका तुजो And you are in the sea for days. आनी जायते दीस तूं बोटींतूच उरलो अशें घडलां आमच्या जिवितांत. Without food and without water. जेवण नासतना उदक नासतना आमी कोश्टवल्यांत. Have you been whipped? आमकां चाबकांचो मार पडला. But he's saying, in all these things, I have come out victorious. पूण भाग्यवंत पावलो म्हणटा ह्या सगळ्या त्रासांत आपूण सांपडलेलो पूण हांव जैतिवंत कसो भायर सरला.
Now listen to the formula he gives that every one of us can come out victorious. दाखयता एक गूट कशे भाशेन आमच्या त्रासांत पडलेले असताना भायर सरोन जैतिवंत जावं. Look at the verse number 18. 18वी ओळ आमी वाचूया. Look at the verse number 18. He says, while we look not at the things which are seen, but we look at the things which are not seen. म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटात तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें धान मोल लायना, पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूंचेर आमचें धान मोल लायता. Praise God. The word of God clearly mentions that any person who is going through any affliction can get victory over that affliction when he looks not at the things that are seen, but the things that are unseen. जो मनीस त्रासांत कश्टांत सांपडलेलो आसतना ते त्रासाचेर कश्टांक पळयना, पूण दिश्टी पडना ते भलायकेचेर सुटकेचेर जोइताचेर नदर मारता, तेका सुट्टो जावन आसा. What is this unseen? दिश्टी पडना ती वस्त म्हणल्यार कितें? How can a person see things that are unseen? कशे भाशेन त्रासांत पडलेल्या मनशान दिश्टी पडना ते वस्तूचेर नदर I लावून can only जाता. see things that are seen. जेन्ना हांव कश्टांत आसता म्हाका फकत दिश्टी पडटात म्हजे कश्ट आनी त्रास. Now all of you are using a mobile. आमी दोर जाणां उजार करतात एक मोबायल. None of us can see the mobile signals. कोणाकूच दिश्टी पडना ती सिग्नल जे मोबायल उजार करूंक जाय ते. My brother and I, we are using a wireless mic. आमी उजार करतात तो मायक, तेका वायर नासलेलो मायक तो. The frequency nobody can see. ताची जी फ्रिक्वेन्सी आसा तेजें सिग्नल आसा ते कोणाकूच आमकां दिश्टी पडना. All of us are breathing oxygen, but none of us can see oxygen. दोर जाण आमी हिंगा एकटवलोली श्वास घेतात, पूण तें वारें आमकां दिश्टी पडना. But it is existing. पूण ह्यो सगल्यो दिश्टी पडना त्यो वस्तू खऱ्यांनीच आसात, But you can't see it. पूण दिश्टी पडना त्यो. And the Bible says, आनी पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, if a person keeps looking at the things that are unseen, the things that are seen will be defeated. आनी पवित्र पुस्तक हो गूट घेवन पावलो आमकां असो दाखयता की जो मनीस असल्या दिश्टी पडना त्या वस्तूंचेर नदर मारता, तेजेर आपलें दान मोल लायता, तेन्ना तो दिश्टी पडटा त्या त्रासांतलो भायर सरता. Let me give an example. Let's say a lady is walking on the road. सजमया एक बायल रस्त्याचेर चलोन वेता. It's a lonely road. तो जावन आसा सारको भिरांकूळ एक सुरो रस्तो. And 3 or 4 men are standing at the end of the road. आनी 3-4 जाण दादले थिंगा दिश्टी पडटात रस्तो काबार Now the जाता. moment she looks at those 3 or 4 men, what kind of thoughts will come to her mind? आतां ती एकसुरी बायल एकसुऱ्या रस्त्यांतल्यान वेताली, अकस्मात चोग जाण मनीस तिका दिश्टी पडले, कसले विचार तिका जातले? They will say, my dear sister, where are you going? Can we help you? तिका असले चिंतना येतलेली की ते म्हाका दादले थिंगा पावतकच इंचातले, भयणी तूं कितें कोत्ता, तुका आमच्यांनी आदार करूंक जाता? What kind of thoughts will come? कसली चिंतना तिचे भितर येतली असली? Her hearts will be beating hard because she will think these 4 men might damage her body. तिका तांकां पळयताच ती तिचे तकलेंत असले विचार जातले, तिचे ढाप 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 काळी जालोंक लागतले आनी चिंतली हे घोडे म्हाका आताक करीत काय. But there is something else that she can look when she looks at those men. पूण आनीक एक भाशेन तिच्यान पळोवंक जाता, त्या दादल्यांक पळयता तेन्ना चिंतूंक जाता. She can say, Lord, your Bible says, your word says in Psalm 91 that you have put your angels charge over me. ते बायलेच्यान असले विचार आनी असली उतरां उलोवंक जाता. दुनिया देवा, तुजे पवित्र पुस्तकांत स्तोत्र 90 आनी 1 म्हाका अशें बसयलोलें आहा, म्हजे सोर भोंवती तुजे आंच बुडवे म्हाका आदाराक दिल्ले आसात. Lord, your word in Matthew 28 says that you are my Lord, my God, my Savior, my healer. You will never forsake me, never leave me. You are with me and you are in me till the end of time. आनी दुनिया मातेवाचो 28वो आवेसुरान तुवें अशें बसयलोलें आसा, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हाका राखता आनी सांबाळटा, तूं म्हाका केन्नाच सांडचो ना वो सोडचो ना. Now which one do you think that lady will be looking at? कसले उतरां
तिचे मतीन जातली जेन्ना कोणूय दादलो एकसुऱ्या रस्त्याचेर दिसती पडटा तेन्ना. We are living in this natural world where we have been trained to look at natural things through our senses, because our senses can only communicate to us natural things, not the unseen things. आमी ह्या संवसारांत जियेतात जूंय आमकां संवय जाल्या आमच्या 5 विसवां वेल्यान जियेवपाक, आनी न्हय संवय ना आमकां जियेवपाक दिसती पडनात त्या वस्तू वरवीं चिंतून. Because your senses can communicate to you only seen things. कित्याक हे आमचे विसव जे आसात ते आमकां फकत आदार दिता, दिसती पडटा त्याच वस्तू स्वतमान. Because the seen things have become so real that we have forgotten the unseen things. कित्याक ह्यो दिसती पडटात त्यो वस्तू म्हणजे त्रास, कोश, दुयेंस, ओकमान हे सगळे आमकां इतले खरे लागल्यात की आमकां ज्यो दिसती पडनात त्यो वस्तूंचेर मातपूण विश्वास ना. Praise God. Praise God. But God is saying that no matter what affliction you are going through, if you look and keep looking at the unseen things, then praise God, the things that you see that are coming against you shall be defeated, and you shall have glory, you shall have testimony in your life. हालेलुया. तर हो 18वी वळ जावन आसा एक गूट भगवंत पावलो आमकां सांगूंक सोदता की जो कोण मनीस त्रासांत, कोश्टांत, दुयेंसांत, पिडेंत सांपडलेलो आसा जाल्यार तेणें नदर लावंक जाय दिसती पडना त्या देवाच्या उतराचेर. जें कितें देवान बसायलां तें खरें म्हूण स्वत मानपाक तेणें निर्णय करूंक जायो, तेजेरूच चिंतपाक, तेंच उलोवपाक. तेन्नाच तो मनीस त्रासांतलो, कोश्टांतलो, दुयेंसांतलो, पिडेंतलो भायर सोदता. Now, हो जावन आसा गूट. praise God. Now let me give you an example. A person is sick in his body. सचमया एक मनीस दुयेंत जाला, पिडेंत जाला ताचे कुडीन And he भलायकेन, is in the hospital. आनी तो हॉस्पिटलांत पडला. What do you think is he all the time thinking? कितें दिसता तो आख्खो वेळ चिंतता म्हूण? Is he looking at the things that are happening in his body? तो दुयेंत मनीस तेचे कुडींत कितें चलता तें चिंतता वयव ना? Is the person who is looking after him looking at the things that he can see in his body? जो कोण ताचे कुशीक बसला ताका आदार करपाक तो कितें चिंतता आनी कितें पळयता तेचे कुडीचेर जे त्रास जातात? Those people who are praying are looking at the situation of his life, even though they are praying something, but their mind is stayed on the condition of his body. जावं तो मोगाचो कोणूय तेचे पासत मागणें कोत्ता, वो मागण्याचो देखून जमो तर ताचेशी गेलो, ताची नदर खंय वेतेली? ताचे त्रास आनी ताच्या कश्टांचेर. And again the doctor will keep on speaking some words, and the person will listen to those words and start worrying. आनी परतून दोतोर येतलो आनी सांगतलो तो भिरांकूळ खबरो तेका ओदीक आनी ओदीक पास्ट खबरो, आनी ते आयकतले आनी चिंततले आनी परतून दुसऱ्यांक सांगतले भिरांकूळ खबरो. How many people do you find in the midst of that affliction looking at the promise of God and rejoicing and praising God and thanking God and believing that God has answered their prayer before the manifestation? हालेलुया. कितलीं जाणां आमी मनशां जेन्ना आमचो कोणूय दुयेंत आहा, कश्टावता हॉस्पिटलांत, आमी तेचे बेडी कडेन आहात वो आमी ताचे पासत मागतात वो मागोंक गेल्यात जाल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे स्वत मानून तो थिंगा बेडीचेर आतां ना, तो घरा पावला, तो रितीराक गेला, तो मिसाक वेता, असले नियाळ आमी चिंतून देवाक आर्गां कितलीं जाणां दिवंक तयार आसात? No, तयार आसा न्ही. How many of us do that? चिंतात कितलीं जाणां आमी कोत्तात तसलें चिंतप? Hallelujah. Because our attention is all the time wavering. कित्याक आमचें ध्यान मन फकत एक वसाड कशी हालता. And the Bible says, if you are looking at the things that you see, no matter how much you are praying, no matter how much you are reading the word of God, if your eyes are fixed on the things that you see, if your eyes are fixed on your problems that you go through, or the affliction or the troubles that you go through, the Bible says, you shall be defeated. तर जितलेय फावटी आमी कसल्याय त्रासांत सांपडटात आनी आमचें ध्यान मन तर त्या त्रासांचेर आहा, आमचें उलोवप तर त्या त्रासा बद्दल आहा, न्हय देवाच्या उतराचेर देव कितें सांगता तें उलोवप, देव कितें सांगता ते भाशेन चिंतप, जाल्यार आमी हारलोलीं मनशां कशीं म्हूण आमकां पयत पुस्तक म्हणटा. There is a spiritual law
असा एक ओत्मीक कायदो. For example, right now we are all under the gravity, under the law of gravity. आता आमी सगळीं जी आहात ती एक ग्रेविटेशनल फोर्स म्हण आहा, जें कितें वयर उडयता तें खाला पडटा त्या कायद्याचेर आहात. None of us can see the law, the power of gravity. तो कायदो आमकां दोळ्यांनी दिसती पडना. None of us can touch it. त्या कायद्याक आमच्यांनी हात लावन सोंसपाक जायना. None of us can hear it. त्या कायदो आमचेशी उलोयना. None of us can feel it. तो कायद्याक आमी हात लावंक जायना वो सोजमोंक But we जायना. can see the effect of it. पूण त्याचो परिणाम आमकां दिसती पडटा. It's unseen. ताचो परिणाम आमकां तो दिसती पडटा, पूण तो It's unseen. तो कायदो दिसती पडना. कायदो दिसती पडना, But it is operating. पूण तो खऱ्यांनीच वावर कोत्ता. Is it right? Now, when I get into a flight and I'm sitting there जेन्ना आपण म्हणटा प्लेनांत बसता and I start thinking, what is the weight of a flight? आनी आपण चिंतता ह्या प्लेनाचें वजन कितलें. There is so much of luggage that has been loaded. इतले जाणांचें सामान तितून घातलेलें आसा. So many people are sitting. इतले जाण थिंगा भितर बसलेले आसात. How will this plane fly? हें प्लेन उडटलें कशें. What about the pilot? पायलट कितें चिंतता काय. How will this plane fly? It's thousands of tons in weight. पायलटा कडेन खबर नासतलो हो कायदो. Sorry? हो ग्रेविटेशनल फोर्स कायदो आहा म्हूण ताका खबर ना काय. ताका बेश्टो ब्रेन वॉश कोताय काय आनी तो मागीर लागता आसतलो. He knows that there is a law. ताका खबर आहा. And that is why today also we got to know the law of seen and the law of unseen. When you understand that law, you will also begin to fly. Hallelujah. सो हांव विचारतालो ताका, घडये पायलटाक खबर ना काय आसा म्हूण. जरी तर तूं वयर गेल्यार जें कितें वयर वेता तें सकला पडटा. हो एक कायदो. तो कायदो पायलटाक खबर ना. तो म्हणटा तो पायलटाक कायदो खबर आहा आनी तेकाच लागून तो दुसरो कायदो सोदून काडटा. No matter you take the car at 200 kilometers per hour, the car doesn't fly. The car doesn't fly. होय मरे. The car doesn't fly. गाडी मोटोर म्हणटा कितलेय फास्ट स्पीडीन वसो तें मोटोर वयर सरोना म्हणटा. If you must have seen the racing cars, they go at 300 plus speed, but they don't fly. जे व्हडल्यो रेसिंग कार्स आसतात थिंगा आमी पळयतात ते हाय स्पीडीन वेतात, पूण ते उडोनात म्हणटा जेन्ना स्पीड वाडयतात तेन्ना. But you see, the plane flies पूण आमकां प्लेन फास्ट वयता तेन्ना वयर सरलेलें दिसती पडटा. because the plane has been designed in such a way that the pressure is built under the wings. कित्याक प्लेनाक हे भाशेन गिन्यान उजार करून केल्लें आसा. तेच्या पोंदाक फॅनाच्या पोंदाकल्यान तो फोर्स वेता आनी तें वयर उडटा. Not fan, the wings. जे पाकटे आसात ते भाशेन तयार केल्ले आहात तेका. And let's say the pilot says, I can't see the air. आनी पायलटाच्यान म्हणोंक जाता, अरे म्हाका वारें दिसती पडना. What if there is no air? आनी वारें थिंगा ना जाल्यार कितें Because if जातलें. there is no air, this plane will not go up. जरी तर वारें ना जाल्यार तें प्लेन वयर चडचें ना. He can't see the air, तेका वारें दिसती पडना. but he sets the engine on motion, पूण तो इंजीन आपलें चालू कोत्ता, believing स्वत मानून that when he goes at that speed, the air that will come against it will build the pressure and the plane will fly. तो आपलें इंजीन चालू कोत्ता स्वत मानून की जेन्ना आपण नेटान फुडें वेतलो तेन्ना वाऱ्याची ताकद वाऱ्याचो फोर्स येतलो तेजेर आपण वयर सरतलो म्हणून. In the same way, तेच भाशेन you and I can't see the unseen realm, but it is existing. तुका आनी म्हाकाय दिसती पडना ती वस्त दिसती पडना, पूण खऱ्यांनीच ती आसा. And you also have to start the engine and set it into motion. Now the unseen will take you to victory. तेच भाशेन आमी आमची चिंतना चालू करूंक जाय. वसोंक दिसती पडना त्या वस्तूंनी दिसती पडना ते देव बसायता तितूंक वसोंक आमची चिंतना आमी चालू करूंक जाय. Let's say the pilot goes at a speed सोजमोया तो पायलट फोर्सान गेलो फास्ट गेलो
and he is about to take off, आणि वयर सरपाचो वेळ जालो and suddenly he says, I can't see the air, and he starts putting the brake. आणि तसल्या वेळाचेर तो म्हणटा म्हाका वारें दिसती पडोना आणि ब्रेक मारता. What do you think will happen? कितें जातलें? 100% the plane will crash. 100% म्हणटा त्या प्लेनाची वाट लागतली. And that is what is happening in our lives. आणि अशेंच घडटा आमची वाट लागल्या हाकाच लागून. We come for the retreat. आमी रितीराक येता, We hear the preacher preaching the word. आयकतात देवाचें उतर, We change our minds over here. हिंगा आमी आमचें चिंतना बदलतात Praise the Lord, blowing the trumpet, clapping hands. आणि देवाक आर्गां दितात, ताळयो मारतात, सलामी मारतात, ट्रम्पेट वाजयतात. And then when you're going back home, आणि जेन्ना आमी फास्ट वतात घरा आतां नेटान, you heard the good news here. बरी खबर आयकल्ली हिंगा, But on the way when you're going, you get the bad news. घरा पावता वाटेर तुका वायट खबर आयकोंक येता. The bad news that can be seen with your eyes. जी वायट खबर आहा ती तुका खऱ्यांनी दिसती पडटा. But the good news you can't see with the eyes. जें तुका शिकयलोलें देवाचें उतर परगट जालेलें तें तुका दोळ्यांनी दिसती पडोना. Has anybody ever seen physical Jesus? कोणेय जेजूक खरेपणी आमकां पळयतात ते भाशेन तुमी जेजूक पळयला? Has anybody seen him dying on the cross? कोणेय जेजू फुरसार मोत्ता तेन्ना तुमी आसलीं? Has anybody seen him resurrected? कोणेय जेजूक स्वर्गार चडटा तो पळयला? But yet, even though we have not seen, we believe the unseen, and because of which we experience the power of the Holy Spirit, who is also unseen. पूण तरी आसतना आमी ह्यो दिसती पडनात त्यो वस्तू स्वत मानतात, तेका लागून देवाची पदवी आमचे भितर वावर करता. Hallelujah. You go for confession. आमी कुमसाराक वेता, We confess our sins. आमची पातकां आमी उचारता. The priest says, okay, all your sins are forgiven. पाद्री बेसांव दिता आनी म्हणटा सगळीं तुजीं पातकां देवान बक्षिलीं. Did you see the sins getting washed? आमकां आमची पातकां धुवन वेतात ती दिसती पडटात. But we believe the unseen. पूण आमी स्वत मानतात, कित्याक जे भाशेन ताका म्हणटात भावार्थ. My friend, this unseen world declared in the word of God is so powerful, it turns every affliction to glory. ह्या पवित्र पुस्तकांत ज्यो वस्तू आसात त्यो आमकां दिसती पडनात, पूण आसात म्हूण बरयलेले आसात. जो कोण स्वत मानता तेचे त्रासांत कश्टांत जो हे स्वत मानता तेच्या जिवितांत देवाक महिमा मेळोंक जाता. This force always works for you, but the condition is you, not God, not somebody else, but you and you and you and you must run your engine. हालेलुया. ह्या पवित्र उतरांत जें बरयलोलें आसा ताची पदवी जरूर आमचे भितर वावर कोत्ता. पूण आमी कितें करूंक जाय, आमची चिंतनाक आमी नेट लावंक जाय. स्वत मानूक देव कितें सांगता तें न्हय, देवान नेट दिवंक जाय. आमकां देवान करपाचें उरोंक ना, आमी आमच्या चिंतनाक नेट दिवंक जाय. थांबोन आसतना देव कितें सांगता तें चिंतूंक. This power works only when it is activated. ही पदवी देवाची पदवी, देवाच्या उतरांतली पदवी दिसती पडटा फकत ती चावी दिल्यार. And you are the one who is supposed to activate it. आनी ती चावी देव दिना, ती म्हाका दिवची पडटा वा तुका दिवची पडटा. Now remember this, affliction does not turn into glory. बरे भाशेन Affliction does not turn into glory. त्रास आहात ते त्रासांक महिमा मेळना. When there is affliction, it doesn't turn to glory. Just translate it. त्रासाक महिमा मेळना. But only when you look at things that are unseen, now that trouble and that crisis will turn to glory. हालेलुया, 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 हालेलुया. Did you पूण understand? जो मनीस त्रासांत आसता पळय, त्रासांत तुका महिमा देवाक महिमा मेळना. पूण जो मनीस त्रासांत आसता तो देवान जें कितें भासायलां तें चिंतता, तें उलयता, तेन्ना म्हणटा देवाक महिमा मेळटा.